सरकार म्हणटा त्यो अंत्योदय अजून कुंकळच्या शेतांनी पावलो दिसना. नाजाल्यार फाटली 10 वर्सां आमी आमच्या पयशांनी उदक आडयतात आनी शेतां करतात अशें सांगचें नासलें. सरकारचो एक पयसो मेळना, हजारांनी मोडटात ते पदरेचे. शेतकारांनी गोंयच्या कृषी मळावयल्यान सत सांगला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते कुंकळे उस्किणी पास म्हण थंय आसात आनी ह्या उस्किणी पासचेर हांगा जो बंधारा आसा हांगा जी गेट घालपाक जाय आसली ही ऑथॉरिटी जी आसा WRD ही हांगा पळयन सुद्दां आनी हांगा लोक शेत रोयतात आनी ह्या शेता खातीर गांवची लोक जे शेत रोयतात ह्या लोकांक हांगा हे काम करूं पडटा. आतां गेली 10 वर्सां जाली हे लोक हो बांद बांदतात आनीक आपल्या शेतां उदक व्हरता पूण WRD डिपार्टमेंट हांकां पयशे म्हूण ते दिलना. आतां 10 वर्सां जाली. आज ह्या शेतकारांनी अपील केला सरकाराक की आमचे 10 वर्सांचे पयशे जे बांदता आमी बांद हे दिवचे म्हणून. कित्याक हांगा तांकां JCB लागता, हांगा तांकां माती काडूंक जाय, त्याच बरोबर ताळी हाडपाक जाय आनी हे करता जाल्यार हांगा तांकां खूब खर्च लागता. सांगले कडेन आसा बेगीच्या बेगीन सरकारान हांगा पळोवचे, WRD डिपार्टमेंटान हांगा पळोवचे आनी आमचे बांदाचे पयशे जे आसात हे दिवचे म्हणून, ना जाल्यार आमकां शेत म्हण ते रोवपाक मेळपाक ना म्हणून. आमकां पयशे ते दिताले पयली बांदपाक कळटा न्हू. त्यात हो मुगे बापोल भाव करता सगळे म्हणल्यार तो शेशे आसतना हे बांद बांदू आमी स्टार्ट केले. पूण हे पयशे आजून आमकां आतां 10 वर्सां जाले, हे आज पयशे मेळना. हे पयशे गेले खंय आमगेले? हे आतां हो जाणटे मनीस आतां 10 वर्सां जाली हिंग शेतां काम करता. ह्या मनशाक आतां एक हे ते आपूण हे करून पयशे हे करताय मोडटाय आनी हे पयशे आज बांद बांद ते पयशे खंय वयताय आमगेले कोणा वयताय? हे पयली मुगे बापूय करी, मागीर मुगे बापोल करतालो, मागीर बापोल्या फाटल्यान तो बापोल्या चड करता. हे आज त्याक पयशे मेळनाय, ते आज हे करचे पडना. हे कितें नाका आसलेले? हे पयशे वयताय खंय? ते चौकशी कराय न्हू तुमी. हे पयशे कोणा दिताय ते तुमी? खंयची मनशां दिताय? बांद बांदताय आमी आनी पयशे दिवप कोणाक? बांद बांदचेर आमी शेगरो मेळना. मागीर आज पळय 200 रुपया आमी माती घालता. मागीर आतां आमी पळय सावळ मारून ते दोन हाडून बरयता. तर मागीर शेतां उदक वचना म्हण वर्सा वर्स तुमी अशें करता? तुमकां सरकार पयशे दिना हेचे? पयशे दिना. तुमी शेतकार जाल तुमगे पयशे मोडटा? मागीर कितले शेतकार आसा तुमी हांगा? आतां 32 लोक आसा. 32 लोक हे बांदतर एक मागीर शेत रोयता तुमी? 10 वर्सां जाली तुमी पयशे दिल ना? तुम्ही तुमच्या पैशांनी बांधत असा? हे ना जाल्यार तुमकां शेत रोवपाक मेळना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.